वर्साचो सदोकाळ 25वें सातोळें बेळिस्तार. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान, अध्याय 9, वळी 7 ते 9. हेरोद उपराजा घडतालें तितलें आयकून घुसपलो, कित्याक कांय जाण जुवांव मेल्ल्यांतलो जिवन जाला अशें म्हणत, दुसरी एलिजा नव्यान दिश्टी पडला म्हणत, तर हेर आदल्यांतलो कोण एक प्रवादी जिवो जाला अशें म्हणत. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जुवांव, ताचें शींस हांवें तर कापलें. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर? आनी ताका खाशा पळोवंक तो आशेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता.